बाबा आमगे विवेक जल्मी बाबा आनी हो आमगेलो व्यापार काटेकणगां आसा माडयो आसा मोठी काटेकणगां आसा इवन टमाटां बटाट कांदे कारांदे आसा हे पळय कारांदे सामके सुपर फूड सामके मुळ्यो हे सुरिंग आसा पळय हे वयले कारांदे हे मुळाचे कारांदे हे मुळ्यो गांवठी केळी आसा सगळे आमचे जे बरे मागपी आसा सपोर्टर आसा तेंचे कडेन मागता की तुमी आमकां कायम सपोर्ट केल्लो आसा अजुनूय करता फुडेंय करतले दुबावूच ना अशेंच आमकां गोंयकारांक फुडें काडचें प्रत्येक आमकां तशें न्हू जे जे कोण बारीक मोठे कितें कितें घेवन बसता बाजारांनी मार्केटांनी तांकां प्रत्येकाक सपोर्ट करून आमी आमच्या हेका वयर काडपाक जाय तेन्नाच कोण तरी आनी मातशे फुडें सरतले तुम्ही पळोवपाक शकता हो आमचा व्यापार सो उमेद दिसता सांगपाक की मायेन मोगान म्हणटा तशें खूब पयसले पयसले वेगवेगळ्या वाठारांचे लोक मुद्दाम आमकां ह्या सोशियल मिडियाचे थ्रू कनेक्ट जाता मुद्दाम येतात आमकां एक प्रोत्साहन एक जोश एक आमकां उमेद येता सो आमकां हें आतां वाडोवपाक जाय आनी तुमचे आदाराचे शिवाय हें शक्य ना सो आमी आतां बाकीचे भुरगे म्हणटा तशें आमकां कशें जुयतले हेजेरूय आमी विचार करता सो हें खंय तरी आमचें हातीन घेवपाक जाय आमी होच आमचो उद्देश आसा सो गोंयकारां कडल्यान आमकां भरपूर प्रतिसाद मेळटा बरो म्हणटा तसो सो देव बरें करूं.